हॅलो गोंयकारा, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. खंय आहा तुमी सगळीं? हांवूय आहा बरो. सजमता सगळीं आहा म्हणून तुमी बी बरी. चल येवकार म्हज्या कुजनान. आयज घेवन येयला तुमकां एक नवी रेसिपी, चिकन काफ्रियल. हांव करता पळय तें दाखयता तुमकां. हांव कशें करता पळय तें. हें पळय चिकन ऑलरेडी हांवें मॅरिनेट करून दवरला तुमकां दाखोवपाक. हिंगा आहा. तेका हल्दी पावडर लायला, जिंजर गार्लिक पेस्ट आनी लेमन हे मॅरिनेट करून दवरलं आहे आणि सॉल्ट आणि पेपरय लायला. ओके. आणि त्याचा मसाला काढला हो पळय फुडें दाखयता. मिंट, एक माइल्ड चिली गेल्ले व्हडली पळय ती, आनी स्पायसी चिली हा 5, इल्लीशी शुगर हा, आमसाण 10 लवंग हा, थोडीशी मिरी आहा, जिरे आहा, अर्दो लेमन गेल्ला, लायम, अर्दो कांदो आनी आलें आनी लसूण. ओके. हांव कोरिएंडर यूज करिना काफ्रियलाक. हांव विदाउट कोरिएंडर चिलीजाचेर आनी मिंटाचे कलर दिता तेका. कोरिएंडर यूज करिना. ओके. आनी हांवें तेची फॅट सांबाळल्या चिकनाची. तेजी स्कीन आनी फॅट आहा ती इल्ली काडून दवरल्या. ते दाखयता मागीर तेजें कितें करता पळय तें हांव. हो आतां हांव मसालो वांटून घेता आनी फुडें दाखयता तुमकां. आनी ह्यो 2 व्हडल्यो गार्लीक गेल्ले पळय तें आख्खीच गार्लीक ती पळय, आनी आख्खीच कात्तल्ल्या. ही 2 कुडके गेले तेजे. ही पळय सोलूंक बाना ती, हयत कात्तल्ले. ही कित्याक फुडें ती दाखयता मागीर तुका. ही मसाल्यान वयची ना, ही मागीर फुडें कितें करता तिजें दाखयता. पळय मसाल्यान हांव हाफ लेमन तो स्क्वीज करता पळय. ओ लायम मसाल्याक स्क्वीज केला हांवें. आनी 2 कुलेरां विनिगर घेता इल्ली, 2-3 कुलेरां. ही पळय ओतता पळय. इल्लीशी विनिगर घेयले आनी इल्लेशें तेल घालपाचें. इल्लेशें तेल घालता. हे पळय इल्लें तेल घाल्लें हांवें. वांटून दाखयता. मसालो जालो वांटून. हो पळय इतलो जाला म्हजो मसालो. आतां तो इल्लोसो मसालो हांव हे चिकनाक लायता. पळय थोडोसो घालता, चडूय न्हय. तो बरो चिकन लायन घेता आनी मागीर दाखयता तुमकां. जालो चिकनाक मसालो लावन. अशें दिसता चिकन पळय मसालो लावन तें ऑलरेडी बरो मसालो लायला हांवें. आनी धाकलोसो तिकी घाल्लेलो. हांव सांगूंक विसरलो तुमकां. तुमी विडियोचेर पॉज करून पळोवंक जाता. हांव तुमकां फुडें सांगूंक विसरलो आसतलो तिकीची खबर. इल्लीशी तिकी घाल्लेली हांवें. हे पळय मसालो लावन रेडी करून दवरला हांवें. आतां पळय कायल दवरल्या सायडीन बरी गरम करपाक. बरी गरम जावनी. कायल जाली आमची बरी. सय पळय धुंवर येता सारको. इतली बरी सुपर हॉट जावंक जाय कायल. आनी आतां चिकन घालपाचें. चिकनाक कलर दिवन घेवपाचो थंय. सुपर हॉट आसूंक जाय कायला आनी लागतले. जालें चिकन रेडी. हें कूक जावंक ना. ओन्ली हांवें सियर केला 3 ते 4 मिनट. दोनी सायडी कलर दिला तेका. कूक जावंक ना तें. हय बेश्टोच कलर दिला. आतां हांव तें ओवनान घालता कूक करपाक, फिनीश करपाक. तुमचेशीन तरी ओवन ना जाल्यार तुमी हांवें कायलीचेरूय कूक करूंक येता. आनी फुडलो प्रोसेस कितें करता, कायलीचेर फूल भाजून घेयात. फुडें मागीर कशें कितें करता तें हांव दाखयता तुमकां. हें आतां ओवनान घालता, दाखयता ओवनान घालतना. जालें चिकन सियर करून जालें. पळय तेका कलर दिला हांवें. हो कलर येवंक जायो. हो पळय हो ब्रावनीश कहो कलर येयला तांकां पळय. रोस्टिंगाचो कहो कायलीचेर केला हो. आतां ओवनान तें कूक करून घेता. ओवनान फास्ट जाता, कायलीचेर मातसो टायम लागता. आनी ह्यो गार्लीक पळय तुमकां घेतो दाखयल्ल्यो त्यो आख्ख्यो कात्तल्यो त्यो. ते पळय तेंचे भायर आतां त्यो रोस्टिंगाक घालता. तेंचो फ्लेवर येतलो बरो मागीर तांकां गार्लिकाचो. आतां ओवनान घालता. कूक जाल्या उपरांत दाखयता. तुमच्यान कायलीचेरूय करूंक येता हो फूल प्रोसेस. आनी मागीर मसाल्याचे फुडें दाखयता. हांव ओवनान बेगीन कोत्ता कित्याक बेगीन जावंक जाय म्हणून. केदो हांवें सांगलें न्हू, हांवें स्कीन आनी तेजी फॅट सांबाळून दवरल्या. चिकनाचे थोडे पीस आनी तेजी स्कीन सांबाळून दवरल्या ती पळय यूज करता आतां. पळय कायलीर घाल्ल्या. हेजी म्हाका फॅट जाय. थोड्या चिकनाचे पीस आनी तेजी स्कीन चिकनाची
तेजी बरी फॅट काढून घेता हांव. बरी करपावन तेजी हांव फॅट काढून घेता, मागीर दाखयता फॅट. चिकनाची फॅट काडटा म्हणून हांव पळय जाली काडली हांवें. 7-8 मिनटां लागता फॅट काडपाक. पळय कितली मेवल्या ती म्हाका इल्या हेजी. ही पळय ही फॅट सगळी ही जाय म्हाका. ओके, ही स्कीन काडून भायर घेता हांव. फॅट पळय मेवल्या ती. जालें आसतलें आमचें चिकन. काडून दाखयता तुमकां. पळय हो कलर येयला सारको सारको बेक जावन. आनी गालीक घाल्लेली पळय ती हांवें ती बेक जाल्या. दाखयता आतां. फुडें दाखयता कितें कोत्ता तें. कायल रेडी केलें. ही पळय ही चिकनाची फॅट तेल न्हू हें. ही आख्खी चिकनाची फॅट. हाफ कप कांदो गेल्लो अर्दो कांदो बारीक चॉप केला. हितून भाजून घेता. ही चिकनाची फॅट हा. हितून बरो भाजून घेता. कांदो जालो भाजून. आतां मसालो घालता पळय. केदो आमी मसालो केल्लो तो पळय हितून मसालो एड करपाचो आनी बरो फ्राय करून घेवपाचो मसालो. स्लो उज्याचेर भाजून घेवपाचो मसालो. भाजता आनी दाखयता तुमकां. आनी आमी हे भाजताना चिकन भाजता म्हणसर सायडी आमचे वेम्बली स्टेडियमान इव्हेंट चलतालो आनी थिंगा बायलेन बरो शूट केला. तेंचो फायरवर्क चालू आसलो. म्हज्या मिसिसान तो शूट केला. तुमकां घालता तो पळोवंक हांव. मदें जाता म्हणसर तुमी तो शूट पळोवन काडा. बरो शूट केला तेणें. रेडी जालो आमचो मसालो भाजलो आनी हांवें तें केदो मिक्सराचे उदक बस सांबाळलेलें न्हू आनी तें मॅरिनेट केलें तेंय उदक दोनी सांबाळलें तें एड करता पळय हिंगा. आतां चडूय घालपाचें ना आमकां तितलोच जावो. चड पातळ जाल्यार हें जातलें. बरो हें करून घेवपाचो. मागीर दाखयता. मसालो जालो रेडी. पळय चडूय पातळ ना दाट हा सारको. तुमच्यान पळोवंक येता इतलो दाट दवरपाचो. पळय रानी ना तो सारको दाट हा. आतां हितून चिकन घालपाचें. चिकन घालता हांव पळय. हें चिकन सारकें प्लेस करपाचें ह्या मसाल्यान. हांव मांडटा हांव हितून हें. हे सारकें मसाल्यान मांडून घेवपाचें. आनी हें ती गार्लीक रोस्ट केल्ली न्हू ती पळय हितून भितर मसाल्यान दवरता पळय. आनी हें तेजें इल्लेशें उदक उरलां तेंवूय एड करता वयल्यान. आनी आतां उरला तो निमणो प्रोसेस तो दाखयता. ही पळय हांवें ही प्लेट घेल्ल्या पळय तेजेर दवरता पळय ड्रेसिंगाक. आनी एक वेट घेल्लो हांवें. बरोसो जोड वेट हा. हो पळय हो वेट हेजेर दवरलो हांवें.
एक 1.5 किलो तरी हा तो वेट प्रेसिंगाक हो दवरला आहे नेचर तुमचेशीन घरान ते बिचार बरे रावंड फातर बा मेवता न्हू ते बा हाडून दवरूंक येता वेट ना जाल्यार सारकें नॅचरल. ओके आतां हे 8 मिनटां ते 10 मिनटां कूक करपाचें स्लो फ्लेमाचेर सारको तो मसालो ताका भरोन येतलो. हो वेट इम्पॉर्टंट हा नाजाल्यार चिकन फुगरें जाता मागीर ते हे चिकन वेटाचेरूच ताका सारको मसालो भरून येता तो. 8 to 10 मिनट्स बरें कूक करपाचें मागीर दाखयता कशें जावन येता पळय तें. 10 मिनटां जालीं रेडी जालें आसतलें. पळय वेट कितें दवरला तो तुमकां दाखयता हांव रिवील करता. पळय वेट कितें दवरला तो मातशें तिका फातर ना न्हू. ही डंबलाची प्लेट 2.5 kg ह्यो पळय काडटा भायर आनी पळय दुसरी इथं आहा आनी एक आहा तेच्या पोंदाक. ओके काडून सायडीन दवरता. आतां पळया 10 मिनटांनी आमचें चिकन कशें जालां तें दाखयता तुमकां. ओके हें ओपन करता तुमीच पळया कलर पळया सारको मसालो कलर आनी वास बरो सुळ्ळा सारको. मसाला घालून दाखयता तुमकां वयलो कितलो आहा तो पळय दाट पळय ते चिकनाचेर घालून दाखयता हो पळय ही ग्रेवी पयल्या इतली दाट जावंक जाय. पळय पळय हेचेर घालून दाखयता हिंगा पळय इतली ही दाट जावंक जाय ग्रेवी व्हांवन वचोंक फावना चिकनाचेर ओतून दाखयता ही उरोंक जाय ग्रेवी चिकनाचेर. जालें एक्झॅक्टली. आतां प्लेटींग करतना मेवता तुमकां प्लेटींग करता आनी दाखयता. जालें म्हाजें प्लेटींग करून हें पळय कशें दिसता तें पळया डीश दाखयता तुमकां टर्नूय करून दाखयता. पळय कलर बा पळय तेजो हांवें कोरिएंडर बिलकूल यूज करूंक ना तितून. हो सगलो म्हजो मसाल्याचो कलर कोरिएंडर हांवें यूज करूंक ना हितून. सांगात कशी लागली म्हजी प्लेटींग तुमकां डीश कशी दिसली. बरी दिसली जाल्यार कमेंट करून सांगात म्हाका. कमेंट करूंक विसर नाका आनी लायकूय करा. ओके आनी कोण म्हजे नवे सबस्क्रायबर येयले तांकां वेलकम म्हज्या चॅनलार तुमकां. थँक्यू. देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. असोच सपोर्ट करीत रावा आनी फुडें मेवया. चल तर आदेवस.